देवाचें उतर ह्या नियाळ माळान सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. आयचें पयलें वाचप पेद्रून बरयलेले पयले चिटी वेलें आनी मार्कुचें शुभ वर्तमान. आज शुभ वर्तमान बरयणार मार्कुचें फेस्त. देवाक आर्गां दिवया. ताणेन पेद्रू बारबर रावन ताचे शेर्मांव सगळे एकठांय करून आमकां हें शुभ वर्तमान तयार करून दिलां. पेद्रू मोगाळ भाव भयणांनो आमकां जायतें शिकयता. भावार्थ आमकां देवा थान येता. तो भावार्थ केन्नाच आमी हालोवंक दिवंक जायना. आपल्या एग्जाम्पलान उदाहरणान तो आमकां सांगता. ताणें जेजूक तीन पावटी नाकारलो. तो गोरवान भरलेलो आनी जेजूक म्हणटालो, तुजे बाराबर हांव खंयसरूय येवंक तयार आसा, तुजे बाराबर हांव मरूंक पासून तयार आसा. पूण ताणें जेजूक तीन पावटी नाकारलो. ताचो उगडास करून तो आमकां सांगता, देंवचार सगले आमच्या सरभोंवती आसात, आमचे दुस्मान सगले आमचे बाराबर आसात. चतूर राव, जागृत राव आनी तुजो भावार्थ सांबाळ. जेजूचें नांव खाला पडूंक दिवं नाका. जायते फावटी देंवचार आमकां फुसलायतले, खावंक पळयतलो, पूण उगडास दवर, आमचो भावार्थ देवान आमकां दिला, जेजून आमकां दिला, तो असोच ओगडावंक न्हय. जायते फावटी हे देंवचार आमकां म्हणटले, प्रार्थनाक वचूं नाका, तेज करी नाका, पाप साहेबाचें आयकूं नाका, आपल्याक जाय तशें कर, इगोचेन वचची कसलीच गरज ना, पाद्रीचे आड उलोवंक जाता, कितें म्हणूंक जाता, कांय प्रॉब्लम ना. सारके साद्या मनशा पासून मनशा भाशेन तुवें रावचें. पवित्र आत्मो घेनासतना रावल्या भाशेन तुमी रावचें, तुमी वागचें. कामान कितेंय करूंक जाता, बानवडी करूंक जातात, जाता तितले पयशे खावचे आनी आमी प्रॉफीट करचें, कांयच प्रॉब्लम ना. देंवचार हें सगलें आमकां सुचोवंक शकता. पेद्रू म्हणटा, जेजून दिल्लो भावार्थ, स्वताचो भावार्थ खरेपणी तुज्या काळजान आनी मनान आसूं दी, तो थीर कर. भावार्थ थीर जायत जाल्यार सगले वायट, सगले देंवचार, सगले दुस्मान पयस जातले आनी खरें जेजूचें जिवीत आमी क्रिस्तांव जियोंक शकतले. वायटा मुखार फुडो करून राव, धिटायेन राव, पवित्र आत्मो तुका सगलो सपोर्ट दितलो. मोगाळ भाव भयणांनो, आमचो पाप साहेब खालतेपणी आमकां हें सांगता. कित्याक गोरवान भरलेलो तेन्ना जेजून ताका सकला उडयलो. जे कोण खालते रावतात तांकां देव उंच काडटलो. मागुया मोगाळ भाव भयणांनो, आमी देवाच्या उतराक सदांच खालते रावूंक, ताचेर ताका प्रार्थना करूंक, ताका नमान करूंक, ताका आर्गां दिवंक, आमच्या पाप साहेबाचें आमी आयकूंक, आमच्या फिगोर्जेच्या कामांनी आमी वांटो घेवंक, एकामेकाक सपोर्ट करूंक, आमचो भावार्थ एकामेकाचो वाडोवंक आमी देवाचो आदार आमचे पासत मागुया. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळोसर पवित्र राव, खुशाल राव.